प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा देव आमकां सोदूंक येता, पातोक सोडून ताका मेळुया. ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करतले. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना एक घडणी तुमकां सांगता. एक शेमाय आपल्या नातू सांगाता जियेताली. तिचे धुवेचो घोव सोंपल्या उपरांत घराब्याचें उदारपसण करचे खातीर ही धूव परदेसान वावराक वेता. वाडटा वाडटा वो भुरगो वायट इश्टांच्या बरोबर भोंवता आनी अशें म्हणटा, हांव वाडला, म्हाका मेकळेपण जाय, म्हजें जिवीत म्हाका जाय ते भाशेन म्हज्यान जिवूंक सत्य आसा. असलें धोरण घेवन भोंवतलो हो तरणाटो वायटाक लोबदता आनी ताची शेमाय ताका बऱ्या रस्त्यार हाडूंक जाय तें ताका सांगता. पूण आपले शेमायचें सांगणें बेरे कानार तो घेता. पूण शेमाय ताचे पासत मागपाचें सोडिना. ताचे सोबें सोंसणीकाय जाता. मोगाळ आनी उपुरबायेन ताचे सोबें वागता आनी थांबो नासतना आपल्या नातवा खातीर मागणें करता. आनी आपले शेमायचें मोगाचो स्वभाव पळोवन वो नातू वायट जिवीत सोडून दिता, बऱ्या रस्त्यार पावता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचें पयलें वाचपान आमकां देव आपले पोरचेक भरवंसो दिता, तांकां पातकांचें भोगसणें भासायता आनी आपले पोरचेन वायट जिवीत जियेतोलें सोडून दिवंक तांकां सांगता. इजायस प्रवादी अशें सांगता की अशें केल्यार देवाची महिमा परगट जातली आनी आख्खे मनशाकोळ ही देवाची महिमा पळयतली. आयच्या शुभ वर्तमानांत सांडलोल्या मेंढऱ्याची ओपार आमकां मेळटा. हिणांतलो एकलो मेंढरो सांडलो तेन्ना हो गुंवळी ताचे सोदीक वेता आनी उरलोल्या 99 शेळ्यां परस हे सांडलोले शेळेचो तितलो ताका मोग आसा, तितलेंच ताका मोल आसा हें दाखोवन दिता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी तर आमच्या गांवांत वाड्यान वो समाजान नदर मारली जाल्यार जायतीं आमची बाबा भयणां वायट जिवीत जियेतलीं आमकां दिसून येतात. आनी असल्या बाबा भयणां सोबें आमची वागणूक कसली जाल्या गाय, आमी कशे तरेन तांकां पळयता गाय. वायट जिवीत जियेतल्या आमच्या बाबा भयणांक आमी पयसायता गाय, भारायता गाय, तांकां आमी केणटा गाय. पूण जायते पावटी आमी अशें करता. पूण देवाची वागणूक अशी न्हय. देखून आयचो विशय आमकां खिरीत हुस्कायता. देव आमचे सोदीक येता, पातोक सोडून ताका मेळूंक वचुया. आनी खिरीत देव पातकाक लागून पयस गेल्ल्याचो अदीक मोग करता आनी तांकां आपल्या हिणाक हाडूंक वावुरता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देव एक मोगाळ बापूय कसो. कोणूच ताका विबाळलोलो नाका. देखून 145 स्तोत्र आमकां अशें सांगता, सुर्वेस्पोर कितलो कोणबाळो आनी माई मोगाचो, ताचो राग सोट करून चडना. हाचे वयल्यान आमकां दिसून येता देव आमचो कितलो दयाळ, मोवाळ, काकूटसार तो. बरो गुंवळी आपल्या सांडलोल्या मेंढऱ्यांक सोदूंक वेता
आनी कोणा सोडशी येता जी पातो करून देवा सोडशिल्ली पयस गेल्यान तांचे सोबे उदीक आपलो मूग हुस्को दोया काकू दाखयता तांकां परतून हाडून आपल्या बापाचो अनुभव दिवंक तांकां बाबुरता. प्रितीच्या बाबा भणीनो, आमी कोणा सोबे हुस्को दाखोवंक जाय. जेजू बरो गवळी सांडलोल्या शेळ्या सोबे आपलो हुस्को मूग दाखयता जाल्यार आमी असल्या बाबा भयणा सोबे आमचो हुस्को मूग दाखोवंक जाय. सांडून गेल्ले शेळेक सोदून काडूंक जेजू सोडशी तांकां परतून हाडूंक जाय. आमी सोगलीं हांगा भागीबोन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आयलोलीं आसात आनी भागीबोन फ्रांसीस शावियर स्पेन गांवासान गोंयान आयलो. आनी कित्याक आयलो? आपले शेळेक देवाचो मोग दिवंक, देवाच्या मोगान वाडूंक. उदीक करून असल्यान जेजू दाखयल्या एकसुऱ्या सोबे उदीक करून कोण नासलोल्या सोबे आडकोळींक सांपलोल्या सोबे मूग ताणें दाखयलो. होच भागीबोन फ्रांसीस शावेरानूय आमच्या गोंयान आमच्या बाबा भयणी सोबे दाखयलो. देखूनच आयज आमी ह्या भागीवंताक व्हड मान दिता. देवाचो जेजूचो अनुभव दिवंक तो बाबुरलो. आमी दोर दिसा पयले सुवातेर देवाचो अनुभव आमी घेवन आनी होच अनुभव आमी आमच्या भावांक भयणीक दिवंक वावरुया. न्हय उतरांतल्यान पूण कोन्यांतल्यान. हेंच करूंक देवाची कृपा, देवाचें बळ आमकां दर एकल्याक हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया.